आयज मुद्दाम सांगपाक सोदता जे हिसपान आयज भारत देश फुडें वयपाक लागलेलो आसा अंडर द एबल लिडरशीप ऑफ प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी आनी त्याच प्रमाणे गोंयान आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आयज तुमकां खबर आसा तुमचे सरकाराचे कितलेशे प्रोग्राम तुम्ही पळयता आसतले. सरकार तुमच्या दारी, बाकीचे प्रशासन तुमच्या दारी, हे सगळे प्रोग्राम जे आसा ते आमचे गव्हर्मेंटान लोकां कडेन पर्यंत पावोवपाक प्रयत्न केल्लो आसा. आयज खूब म्हणल्यार खूब आनंद दिसता कित्याक जे विजन आमचे ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणे यांचे जे विजनाचे लागून आयज म्हाका दिसता हो जो GMCचो जो आख्खो डॉक्टर्स जावं इन्फ्रास्ट्रक्चर जावं जे GMCन आसा ते तो आख्ख्या लोकांच्या दारा प्रमाणे व्हरपाचो प्रयत्न करता. आनी आयज खंय तरी हो येदो व्हडलो मेगा मेडिकल कॅम्प आयतार दीस 9 सकाळचो स्टार्ट जातलो सारको 8 हो कॅम्प आमच्या मुर्मा गोवन आमच्या मुरगांव हायस्कुलाच्या समोर GRB कॉलनीच्या ऑपोजीट हो मेडिकल कॅम्प जातलो. आनी जे विजन आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर हेल्थ विश्वजीत राणेचे आसा तेच्या निमतान हो मेडिकल कॅम्प आमच्या मुर्मा गोवान पावलेलो आसा. आनी मुर्मा गोवान म्हाका दिसता हेजो बेनिफीट हो सगळ्या आमच्या बारीक लोकांक मेळटलो. कित्याक आमी पळयता जे लोक हांगासून तांकां GMCन वयचे पडटाले ते खूब त्रास जाताले. आयज सगळे डॉक्टर टॉप मोस्ट डॉक्टर इट इज वीथ डिफरंट 18 टीम्स 18 टीम्स आसतली ऑल स्पेशलिस्ट म्हणल्यार जेंचे कोणाचे ऑपरेशन जाल्लेले आसा परत तांकां तेंचे व्ह्यूज घेवपाक लागून कशें आसा ते पळोवपाक सुद्दां तांकां सगळ्यांक हांगा येवपाक मेळटलें. आनी जशें उदाहरण सांगलां आमकां जे प्रायोरिटीचेर थंय गेल्या उपरांत जेंकां प्रायोरिटी दिवंक जाय तांकां हांगासूनच प्रायोरिटीचेर अपॉयंटमेंट मेळटलें ऑन प्रायोरिटी. आनी तांकां पयलीं GMCन वचून गरज पडली ऑपरेशन करपाचें कितें आसा जाल्यार थंयचे तांकां प्रायोरिटीचेर मेळटलें. अशें हे मेडिकल कॅम्प जातलो. हेजेर म्हाका दिसता आमचे सगळे OPDचे जे हेड आसा ते थंयसर प्रेजेंट आसतले. स्वता आमचो डीन थंय प्रेजेंट आसतलो, आमचो हेल्थ ऑफिसर, बाकीचे आमचे डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर, तशेंच आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर हेल्थ विश्वजीत राणे हे सुद्दां ते प्रेजेंट आसतले. आनी असो हांव सगळ्या आख्ख्या मुर्मा गोंयच्या लोकांक म्हणजे कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक जे सगळ्यांक उलो मारता कित्याक सगळ्यांनी हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट घेवचो. कित्याक असो कॅम्प म्हाका दिसता आयज पर्यंत केन्नाच जावनासलो. दीस इज द फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री कितें येदो व्हडलो कॅम्प ह्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जाता. कित्याक आयज म्हाका दिसता इतले डॉक्टर थंय येतले, इतले जाण ते आसतले. तेजे भितर म्हाका दिसता डेंटलाचे आसतले, आमचे ENTचे आसतले, डायबिटीज कन्सल्टंट आसतले, वेलनस सेशन आसतलो, मागीर तुमचे आयुष सर्वीस आसतली, गायनोलॉजिस्ट आसतले, स्कीन स्पेशलिस्ट, पिडियट्री, जनरल सर्जरी OPDचे म्हणजे अशे डिफरंट सगळे म्हणल्यार आख्खी GMC म्हणपाक शकता हांव कितें त्या दीस आमच्या मुर्मा गोवान आसतली. सो हांव सगळे आमच्या मुर्मा गोंयच्या लोकांक उलो मारता कित्याक तेंच्यांनी सगळ्यांनी बेनिफीट घेवचो. आनी सगळ्या आमच्या युथांक बाबा तुमच्या पेरंट्सांक मातसो थंयसर हाडचो की हांव जाणा जाणटेली आसा तांकां मातशें त्या दीस घेवन यो आनी हेजो बेनिफीट घेवचो. कित्याक हे 8 स्टार्ट जातले आनी आमचे 10:30 ते 11 हेजें रेजिस्ट्रेशन काबार जातलें. तेजे उपरांत आमी न्यू रेजिस्ट्रेशन घेवपाक मेळपाना कित्याक तेंचो एक लिमिटेशन आसता. ते लिमिटेशना प्रमाणे आमकां करचें पडटलें. इवन इफ दे हॅव टू स्टे अप टू इन द इवनिंग एट 7 o'clock तेंची तयारी आसा 7 जायसर रावतले ते. बट जितले जाण 11च्या पयलीं रजिस्टर जातले तांकां सगळ्यांक तपासल्या शिवाय तेंचे सगळ्यांचे पयल्या शिवाय ते डॉक्टर एक घालपाना. तेजे लागून सांजची 8 9 जाल्यार तांकां इंस्ट्रक्शन दिल्लेलें आसा आमचे ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरान कित्याक सगळ्यांचे तपास जाल्या उपरांतूच वयपाचें. सो तेज्या लागून हांव सगळ्या आमच्या मुर्मा गोंयच्या लोकां कडेन मागता की हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट घेवचो. सगळ्यांनी येवचो. आमी पर्सनली ही पॅम्पलेट्स करून आख्ख्या आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन लोकांक डिस्ट्रिब्यूट केलेले आसा की हेजो बेनिफीट घेवपाक येवचो म्हणून. आनी परत एकदां हांव ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर हेल्थ विश्वजीत राणेचे खरेंच मनानसून धन्यवाद म्हणटा की ही ऑपॉर्च्युनिटी ताणें आमकां मुरगांवच्या लोकांक लागून दिल्लेली आसा. त्याच प्रमाणे आमचे हेल्थ ऑफिसर जे आमच्या बरोबर आसा, तसोच आमचो दुसरो म्हजो मित्र डॉक्टर वांगडा आसा, हेंच्यांनी भरपूर मेहनत घेतलेली आसा ऑर्गनायज करपाक लागून. डेली आमच्या वांगडा टचान रावन सगळ्या लोकांक सगळी टीम तेंच्यांनी तयार केल्ली आसा. आनी म्हाका दिसता हो एक बरो प्रोग्राम जालो. मिनिस्टर आमचो सारको एक्झॅक्टली हील बी रिचींग फॉर द इनॉग्रेशन ऑफ दॅट बाय 9:30 तो सारको पावतलो.
सो सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की तेजे पयलीं 8 आसून तुमी तुमचें रजिस्ट्रेशन करून घेवचें. हेल्थ कॅम्प 9 मार्च मुरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन शेड्यूल केल्लो आसा. इट्स अ व्हेरी गुड इनिशिएटीव बाय ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे सर अँड ऑनरेबल MLA ऑफ मुरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी संकल्प आमोणकर सर. ह्या कॅम्पा बद्दल म्हणजे कितें इट्स अ डोर टू डोर सर्विसीस इन अ सेन्स लायक ऑल द सुपर स्पेशलिटी जे GMCन आसा ते 9 मार्चाक हांगा येतले. कित्याक सिनियर सिटीजन्स बी कोण आसा तांकां मातशें डिफिकल्टी जाता वचपाक. सो तो ट्रिटमेंट जो कितें अवेलेबल हांगा सगळें जातले आनी रेफरन्स जो जातलो GMCक तांकां ती प्रायोरिटी बेजीस थंय रेफर करतले. सो हायपरटेन्शन आसूं, डायबिटीज आसूं, भुरग्यां खातीर पिडियाट्रीक जे कितें कंडिशन मेळटा तांकां ते GMCक रेफर करतले. तशेंच ब्लड रक्त तपासणी जातली, हेमोग्लोबीन आनी शुगर टेस्ट करतले. तशेंच बायलां खातीर आतां कॅन्सर वाडलेले आसा तेंचे पॅप स्क्रिनींग, आय ब्रेस्ट स्क्रिनींग जातलें आनी तेंचे टेस्टींग जे कितें आसा ते आमी सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल तशेंच GMCक सॅम्पल धाडटले. सो सगळ्यांक हो कॅम्पाचो लाभ घेवचो. Which is an initiative by Honorable Health Minister and MLA of Murgaon constituency, Sankalp Amonkar and Mr. Sri Vishwajit Rane. This health camp, we are getting specialists from GMC and Goa Dental College. There will be OPDs of medicine, surgery, all the departments. These consultants will give the consultation and specialist opinion to the people of Sada and Murmugaon. They will be getting the specially consultations at their doorsteps. The ones who are any problem is there or are to be referred to GMC will be given a priority when they will be going to GMC for their further checkups. Here also we will be having a screening camp for pap smear and eye breast examination. As you all know that hypertension, diabetes and lifestyle diseases are increasing in Goa. It is better that we diagnose early, we get ourselves examined early and get treated early. So these health camps will be helping us to diagnose, and it is a good initiative so that the people, young or old, can come, get themselves examined and live a healthy and a better life. So basically they are going to be checked here, and if required they will be even referred to GMC. Whatever medicines to be given will be given here, and if required any further investigation consultation, they will be given a priority stamp, means a reference with a priority, and they have to go to GMC or sub-district hospital or hospital, depending on what the condition.